हाना तूं हांगा पुलीस स्टेशनार आयलें कित्याक लागून? पयले स्वातीर हांव म्हाज्या गोंयकारांक सांगूंक सोदता एक इन्सिडंट जाला म्हाजो. जेन्ना हांव सेंट फ्रांसीस झेवियराच्या खुर्सा कडेन संडे बसलेले आनी हांव डायरेक्शन दितालें अंतुश ब्रगांजाक येवपाक, डायरेक्शन प्रोटेस्टाक वचपाक कोल एजिटेशनाक लागून. हो मनीस जो आतां अरेस्ट केला PI, हो मनीस येयला आनी म्हाका म्हणूंक लागलो तुजो नंबर दी म्हाका. नंबर मागलो. हांवें म्हणलें कित्याक जाय म्हाजो नंबर? तू मच्छी दिखती है, तू मच्छी स्माइल करती है. वो घाटी वो म्हाका हे क्वेश्चन विचारता म्हूण म्हाका सारकें भिरभिरी बोली. हांव गेलें आनी ताका विचारलें तूं कित्याक जाय रे म्हाजे नंबर, तूं म्हाका वळखता? तर तो चलत गेलो. मागीर चलत गेलो तितल्यान म्हाजी गाडी येयली आनी हांव बसलें संजय सावंताक हांव मेवपाक गेलें कित्याक ताकाय पिकअप करूंक जाय आसलें. एक्सिडेंटली हांव ताका थिंगा अटॅक करपाचें आसलेलें विचारपाक ताका सारकें. But one dog fell into the well and I was disturbed to save that dog and I left him. The same fellow entered into his house. Yeah, that is on. Now he will tell. 11. तुझे नाव सांग. माझे नाव जुझे गोन्साल्वीस. Okay. This is the first time I've come across. मुनीस जो येयला तो आमच्या फुडल्यान येयल्यान सारको फाटल्यान हांवें पोत्री घातलेली कित्याक आमची सुणी भायर वचना. आय गॉट डोबरमॅन सो पोत्री ते पोत्र्या वयल्यान तेणें उडकी मारून तो येयलो फाटल्यान तेन्ना ताका हांवें धरलो. तेन्ना विचारलो तेन्ना ताका म्हणलो आपूण ताका आन्सर नासलें कित्याक असो येयला. ताका हांवें ड्रॅग्ड हिम. हांवें एक थापड मारलें तेजेर. हांवें तूं हिंगालो तो पुलिसा कडेन दिता. मागीर पांय पडोंक लागलो. ना आपूण भुरगीं आहा हें आहा तें आहा करून तरी पूण म्हणलो आपणाचो पात्र आहा आपूण ताका कॉल करता. तो आपूण म्हणलो चिंबलाच्या भासीर ड्रायव्हर हें ड्रायव्हर कंडक्टर ताका आफयता म्हणलो. आय गॉट नथींग टू डू. तूं हिंगा कित्याक येयला तेच म्हाका जावंक जाय आसलेलें. त्या बसत ताका हांवें केलें बिकॉज आय एम लिटल this because of my heart condition. I've got a heart problem, so that's the reason I left him. Because I was all alone. I wanted to call Brian or my neighbor. Nobody was there, and my mobile was not police everything was not there. And the video to काढला तो हांवें जो कामदार म्हाका कडेन काम करता ताका काडूंक लायलो. तो ते बसून तो व्हिडिओचे तो म्हणटा काडना व्हिडिओ काडनाका पांय पडटा म्हाका. So this was when I showed my neighbor Manifa. Then I म्हणलो this is a serious issue because I was not knowing this guy. And then she found out about this person and then Anna helped me. So ते आता सध्या कंप्लेन केला तुम्ही पुलिस स्टेशनार? होय सांगचें म्हणल्यार जेन्ना हो व्हिडिओ ताणें निफान म्हाका धाडलो हांवें बस ड्रायव्हरांक धाडलो आनी चालले बाबा हो मनीस कोण. तेन्ना म्हाका एक तेजे कंप्लेंट अशें खूब तेजे कंप्लेनी येवंक लागले. आतां म्हाका इंटरफियर हितून कित्याक जालें कित्याक म्हाका होच मनीस हो म्हाका म्हाजो फोन नंबर मागतालो आनी होच मनीस त्या व्हिडिओर पळयलें म्हूण हांव शॉक जालें. कित्याक आमचो वाडो आहा पळय वॉर्ड 7 आहा थिंगा डिसंट लोक रावता थोडी. तेजेर कंप्लेन कितें केलें काय म्हणटा आमी मागीर हिंगा PI कांय पयलो व्हिडिओ धाडलेलो आनी सराक मातशें तें गमोंक ना कोण मारता कोणाक कितें तें. मागीर आमी येयली सांजेर आनी आमी सांगलें अशें सर इन्सिडंट जाला आनी अशें मनशाक तुवें आपोवचें पडटलें कित्याक अशें जालें. ती इन्सिडंट हा कितें थिंगा चेन स्नॅचिंग जालेली तेन्ना कॉप्स येयले सेम डे सेम टायम आनी म्हाका खबर नासली. पूण कंप्लेन कितें केलें अजून सांगना ना तुमी? कंप्लेन आमी केलें तेणें ट्रेसपास केलें तेजे प्रॉपर्टीन नंबर 1. Number 2 that he was in a very suspicious manner. Number 3 he was asking me my phone number. Okay, and after that there was many complaints from people coming out to me. So in this matter I have requested the PI and I am very grateful to the PI and his team, especially to Saish and Sanket, who has really taken the initiative to catch him and bring him, and now today he is arrested. I'm very grateful that the PI has taken prompt action and I really salute him for this.